हे न्ही फाटल्या वर्साय जाल्लें. दोग जाण कोण वॉटरफॉलान आपल्या पिशेपणाक, मस्तेपणा खातीर मेले म्हणून. आतां प्रश्न येता की टुरिजम हांगा गोंयांत चलता. फाल्यां बिचार कोण तरी जेन्ना आतां पावसान वचचें न्ही, तेन्नाय कोण तरी वचून बुडून मेलो जाल्यार कितें तुमी टुरिजम बिचाचेर बॅन करतले? कंट्रोल्स आसपाक जाय न्ही, रेग्युलेशन आसपाक जाय. आतां आमी पळयलां, आमी ट्रेकर्स, आमी जेन्ना रानान वता वेगवेगळ्या जाग्यार, तेन्ना ट्रेकर जे आसता न्ही, हे रिस्पॉन्सिबल आसता. ते इवन आपले कितें तांकां जर कितें प्लास्टीक बिस्टीक मेळ्ळ्यार ते घेवन येतात सकल पंचायती कडेन दिवपाक. कित्याक? तांकां नितळ जाय तें. पूण दुसरो एक क्रावड आसा जो पिकनिकेक वता. थंय स्पिकर्स घेवन वतात, बाटल्यो व्हरतात, व्हडले व्हडले तोप व्हरता. आनी हे ट्युरिस्टूच न्ही आं, गोंयचे लोकय आसात. पूण हांकां एंट्री करता ते आडोवपाक जाता. इतलें सोंपें आसा न्ही. फॉरेस्ट एंट्रीज आसात. You have to pay for a forest entry and go in. थंय रेग्युलेशन तुमी करना. गांवचे कितलेशे भुरगे आसात. कम्युनिटी पुलिसींग सुद्दां जावं शकता की लोकल पंचायतीक घेवन तांकांय कितें तुमी रेवेन्यू शेरींग करात आनी तांकां सांगात कंट्रोल करात. 100% करतले कंट्रोल. तांकांय नितळ उरिल्लें जाय न्ही. पूण तांकां सगळ्यांक इन्कमय जाय आसतलो. फाल्यां कितें आसता, जेन्ना लोक रानान वता, लोक पाडी घालूं शकता. पूण लोकांची जाणविकाय वाडटा, तांची एक जापसालदारकी वाडटा की आमकां हें रान अशें दवरपाक जाय, आमकां आनी हें रान वाडपाक जाय, आमी पर्यावरणा खातीर, एनवायरमेंटा खातीर कितें तरी करपाक जाय. ह्यो गजाली सुद्दां ल्हान ल्हान भुरगीं जेन्ना ट्रेकाक वतात, ते तांच्या तकले भितर, शारांतल्या लोकां भितर हे खूब गजाली वता, वचपाक लागता. अवेरनेस जाता हातूंतल्यान. पर्यावरण जर उरपाक जाय जाल्यार अवेरनेस जाय आनी अवेरनेसा खातीर लोकांनी भितरय वचपाक जाय. ताच्या खातीर तुमी रेग्युलेशन करात, तुमी कंट्रोल करात आनी जे कोण चुकीच्यो गजाली करतात तांकां फायन करात. पूण जे बरे लोक वतात, इवन गांवचे लोक जे आसात, पण तुमी तांकांय आडयल्ले भशेन जाता. ते ते तांचोच जागो तो. तुमी आतां सगळ्यांक तांकां आडयतले, सगळ्यांक फाटीं दवरतले, हें चूक. कंट्रोल करपाच्या जाग्यार बॅन. बॅन हो शब्द म्हळ्यार खरें म्हळ्यार मूर्खपणाचो. It is like throwing the baby out with the bath water. उदक मेळ्ळें जाल्यार म्हणून भुरग्याक न्हाणयतात, ताकाय भायर उरले उदक उडयतात. तशें करपाक जायना. जे हे घेवपाक जाय. आनी फाटल्या वर्सा जालें न्ही, फाटल्या वर्साच्यान आतां पर्यंत कितें म्हणून येवजण तयार जाल्या? कितें आमी करूं शकता? कितें करपाक जाय? सगळे कितलेशे आतां ट्रेकिंग ग्रुप्स आसा आनी म्हज्या कोतान खूब तरणाट्यांक ते रानान व्हरून रानाचेर मोग करपाक शिकयता. हें जावपाकूच जाय. आमी जेन्ना पळयना रान, तेन्ना आमी कशें मोग करतले? हां, थंय वतकूच एक कशे तरेन वागपाक जाय, कितें नेम आसपाक जाय, ते सगळें थारायात तुमी आनी ते इम्प्लिमेंट करात. आनी कोण तांचे कोण ते फॉलो करनात, तांकां तुमी फायनी दियात. तांकां जाय जाल्यार मागीर आनी वेगळे तरेचे पनिशमेंट आसूं शकता. पूण बॅन हो सोल्युशन आसूच शकना.